गणेश जयंतीची शुभेच्छा दिता आणि दर वर्सा हांव हांगा येता आनी उत्साह जी लोकांची पळोवन आनी भक्ती खरें वाडटा ती पळोवन म्हाका म्हजें मन खुशेन भोगता कित्याक जो मनीस हे भाशेन भक्ती करता आनी आज गणेश जयंतीच्या दिसा जे दाखोवप आसता महाप्रसाद आसता ते म्हाका दिसता दॅट कम्युनिटी इज ऑलवेज हेल्दी म्हणजे देवाच्या आशिर्वादानूच फुडली पावलां तो मनीस घेता ताका लागून हिंगा निवाडे ह्या वाठारान ह्या देवळान येवपाक म्हाका सदां खुशी आमी तुमकां खबर आसा खंयची पुजा सुद्दां करतलो जाल्यार पयलीं आमी गणपती नमन करता आनी ताका लागून हें गणपती टेंपल म्हणल्यार हांव समजता एक सगळ्यान मुखेल देवूळ जावन आसा आनी लोकांची भक्ती पळयता पळयता खुशाल बरीत कडेन ते जे महाप्रसाद वांटता सगळे व्हॉलेंटियर येता सगळे लोक एक जाता एकता आनी म्हाका दिसता तें देवाकूय प्रसन्न जाता गणरायाकूय प्रसन्न भरपूर जाता आसतलें की आपले जे भक्ती करता ते लोक अशें करता आनी तेन्ना खुशेची गजाल आनी ताका लागून हांव आतां महाप्रसादा लागून मुद्दाम रावलेलो आसा हांव सगळ्यांक परत एकदां शुभेच्छा दिता साईनाथ नायक जे प्रेसिडेंट आसा तेजे सगळे वांगड्यांक बाब पांडे बाब ब्रह्मा हिंगा आसा बाब गांवसूय आसा सगळ्यांक हांव आनी सगळ्यांक हांव उलोवनीच परबी दिता तशेंच अनिल आहा मागीर आमचो राजन आसा तशेंच आमचे संतोष आसा आमचे सुरेश आहा सगळे जे हांव समजता बरे भाशेन सगळे हातभार घालून सगळे भाशेन वेवस्थीतपणे करता मंत्री साहेब आले आज आमच्या गणरायाचो वाढदीस गणेश जयंतीची संबंध भाविकांक शुभेच्छा तसेच आज हे प्राचीन काळाचे देऊळ एका 40-50 एक वाठारान निवाड्या वाठारान हे गणरायाचे देऊळ जावन आसा पयले देऊळ देवस्थानाचे निवाड्या वाठारान बरें जागृत देवस्थान गणराया जागृत सगळ्यांचे आपलो आशिर्वाद सदैव आसता तेजो आनी हांगा सगळे भावीक हांगा जमा जाता महाप्रसादाचो नैवेद्याचो लाभ घेता तसेच आमचे आमदार दाबोळे मतदारसंघाचे आमदाराचो सदांच हे देवस्थाना खातीर फाटिंबा आसा तशेंच कॉर्पोरेशन जेन्ना जेन्ना आमी पात्रां उलो मारता आनी आमकां सहकार्य मेळपाचें जी देवळाक फाटिंबा तेणी आमी उतार घालता ते सदां अवश्य ते अग्रेसर आसता आमकां फाटिंबा दिवपा खातीर हांव तेंचे आभारी मानता आनी संबंद कमिटी देवस्थानाचे अध्यक्ष साईनाथ नायक तशें इतर सगळे सभासद आनी कार्यकरी हेंच्यांनी बरी वेवस्था केला आनी हो जो आमचो धार्मीक जो कार्यक्रम आहा गणेश जयंतीचो हेंच्यांनी ती परंपरा चालू दवरून हांगा बरे भशेन बरे पद्दतीन गणेश उत्सव आनी गणेश जयंती अशी सादरीकरण जाता तरेतरेचे कलाकार गायन तशेंच नाटक असे आपले धार्मीक कार्यक्रम करून हेची कार्यक्रमाची सुरवात आनी सांगता जाता परत एकदा सगळ्यांक गणेश जयंतीची शुभेच्छा धन्यवाद।